जे 3 रॅली रोहिंग्याच्या समर्थनान जाल्यात, वास्को, मडगांव आनी डिचोले, ह्या संदर्भात हांगासर कितें कनेक्शन आसात आनी रोहिंग्याचो हांगा गोव्यान वावर आसा काय कितें आनी त्या खातीर तांकां समर्थन केलें वता काय कितें ह्या संदर्भात निवेदन घेवन गेल्ले. ताची चवकशी सखोल पोलीस तपास जावचो ह्या दृश्टीन आनी त्याच बरोबर संपूर्ण राष्ट्रान जे मुवमेंट सुरू जाल्या डिपोर्ट रोहिंग्या म्हणून त्या विशयी जागृती जावची ह्या दृश्टीन हें म्हत्वाचें कार्य आसा. आनी त्या खातीर जे आमी DGP कडेन मेळ्ळे तांकां संपूर्ण हें दाखोवन दिलें आमी की ISIS सारक्या संघटनेशी तांचो हात आसा. ह्युमन बॉम्ब्स म्हणून रोहिंग्या मुस्लिमांक ताणें युनो सारकें हांगासर दिल्लें आसा. आनी आझाद मैदानाचेर मुंबय जी मोठे 2012 रोहिंग्याच्या समर्थनान रॅली जाली थंय इतले हल्ले जाले आनी इतलो व्हडलो आतंकवादी सारकी घटना घडल्या सारकी थंय घडली की पोलिसांचेर हल्ले जाले, प्रेस रिपोर्टरांचेर हल्ले जाले. तर अश्यो रॅली जर गोंयांत जावपाक लागल्यो